भयणांनो, हो शुक्रार जेजूच्या कोश्ता मोरणाचो शुक्रार. हे शुक्राराक जेजून जायते कोश्ट सोंसले. मेंटल कोश्ट, कुडीचे कोश्ट. जेजू कुर्सार मारलो. जेजूचे इश्ट आशेताले जेजू कुर्सा वेलो देंवचो आनी सगल्या दुस्मानांक लॉस जावचो म्हणून. आनी दुस्मानूय तशेंच म्हणटाले, तूं देवाचो पूत जाल्यार कुर्सा वेलो देव आनी सगळे आमी तुजें सन्मान केलें. पूण जेजून जायती पावटी म्हणलेलें, जेन्ना म्हाका उबारतले तेन्ना बापाची मोहिमा दिश्टी पडटली. कुर्सार उबारलो तेन्ना, व्हड कोश सोंसले तेन्ना, मेलो तेन्ना कुर्सार देवाक मोहिमा मेवली सारकी आनी आख्ख्या संवसाराची सोडवण जाली. मनशा कुडाक सोर्ग उक्तो जालो, पातकाचें बोगसणें फावो जालें. हें लोकांक समजनासलें की देवाची येवजण. आनी जेजू आपल्या वेळार 3 दिसां उपरांत फोंडांतलो जिवोन जाता आनी सगल्यांक जिवनपण फारीक करता, फावो करता. आमचे कुडीक मोर कुडीक मरणाचो वास मारता, पिडेचो वास मारता, कुश्टांचो मास. पूण जेजू बरोबर आमी मेले जाल्यार जेजू बरोबर आमी जिवोन जातले. देखून जेजूच्या मरणाक, कोश्टांक आनी जिवनपणाक इनफिनीट व्हॅल्यू. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी सुरोपायचो रुचलेलो. मनशाचो व्हॅल्यू इनफिनीट, फकत देव जाणा. आनी जेन्ना मनीस पातका वरवीं पयस पयस वेतालो, जेजून कुर्सार मरून हो ताचो व्हॅल्यू, इनफिनीट व्हॅल्यू परतून दिलो. देवाक आर्गां दिवया आयच्या दिसा खातीर, जेजूच्या कोश्टा मोरणाच्या दिसा खातीर. आनी जेजूच्या कोश्टा मोरणाचो दीस ताच्या जिवनपणाक पावयता. तुमकां सगल्यांक बरो जेजूच्या कोश्टा मोरणाचो शुक्रार हांव दिता. बरे भाशेन तो सारता.